नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मामकाचे येवकार सगळ्यांक बरी सांज आवडेत आणि हांव दीप्तिका कोळकर टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाची मुखेल खबरो। तुवें हॉस्पिटल जीएमसी करचें लिंक हॉस्पिटलाच्या रोजगारांक पेडणेकारांक दिवचें प्राधान्य तुवें हॉस्पिटल समितीची मागणी। पावसाळी अधिवेशनात 4119 प्रश्नांचेर जातली चर्चा। विद्यापीठ पेपर फुटीचे प्रकरण कोमुनिदाद जाग्यावेल्या घरांचो प्रश्न आणि कायदो वेवस्थेच्या विशयावेल्यान गाजतली विधानसभा। जबरदस्तीन धर्मांतरण करपी रॅकेटाचो पर्दाफाश गोंयचे बायले सयत वेगवेगळे 6 राज्यांतल्या 10 जाणांक केली अटक। राज्यात पावसाचो नेट सुरूच हवामान खात्यान 26 जुलै मेरेन केला येल्लो अलर्ट जारी। फाटल्या 24 वरांत काणकोणां पडलो सगळ्यात चड पावस। गांजे उसगांव रस्त्याची जाल्ली अवतिकाय थळावेनी रस्त्यार देवपाची शिटकावणी दिले उपरांत रस्तो दुरुस्त करपाक केली सुरवात। पंच नरेंद्र गांवकाराची माहिती। आणि गोयचे आदले राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लैक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिलो निरोप। विकसित गोंय 2037 खातीर तांणी दिल्ले प्रोत्साहन दवरतले याद तांची राष्ट्रसेवा चालूच उरची मुख्यमंत्र्यान दिल्यो शुभेच्छा। आता खबर विस्तारान। जबरदस्तीन धर्मांतरण प्रकरणात देशातल्या वेगवेगळ्या 6 राज्यांतल्या 10 जाणांक उत्तर प्रदेश पोलिसांनी अटक केल्या। हातूंत गोंयचे एके बायलेचो आस्पाव आशिल्ल्यान बोवाळ पडला। आयशा उर्फ एस.बी. कृष्ण अशें हे अटक केल्ले बायलेचें नाव। हे प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आग्रा वाठारांतल्यो 2 सख्ख्यो भयणी मार्च म्हयन्यांत बेपत्ता जाल्ल्यो। हे विशीं पुलिशेंत गुन्यांव दाखल जालो। ही केस फुडें सायबर पुलिसांकडे तांत्रीक तपासा खातीर हँडओव्हर केली। तपासा वेळार एका भयणीन एके चलयेचो AK-47 रायफल घेवन सोशल मिडियाचेर प्रोफायल घाल्लो पुलिसांक मेळ्ळो। उपरांत हे प्रकरण फकत अपहरणापुरती मर्यादीत नासून जबरदस्तीन लोकांचे धर्मांतरण जाता हे उक्ताडार आयले। उपरांत मिशन अस्मिता खाला UP पुलिसांनी कारवाय करून जबरदस्तीन धर्मांतरण करपी टोळयेचो पर्दाफाश केलो। हातूंत देशभरांतल्या 6 वेगवेगळ्या राज्यांतल्या 10 जाणांचो आस्पाव आशिल्लो। 2 जाण पश्चिम बंगालाचे, 3 जाण राजस्थानांतले, 2 उत्तर प्रदेश आनी दरेकी उत्तराखंड तशेंच दिल्लीचो एकलो आसलो। म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार तातूंत आयशा उर्फ एस.बी. कृष्ण हे गोंयचे बायलेचो लेगीत आस्पाव आशिल्लो। ह्या 10 जाणांक उत्तर प्रदेश पुलिसांनी अटक केल्या। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। जबरदस्ती धर्मांतर करपाच्या प्रकरणात UP पुलिसांनी 10 जाणांची अटक केल्ली आसा आणि ह्या 10 जाणां मदीं एक गोंयकार महिला शामील आसा। तिचें नांव आसा आयशा उर्फ एस.बी. कृष्णा हे त्या गोंयकार महिलेचें नांव आसा। आनीक ही सगळी हेजें सगळें जें प्रकरण आसा तें अशे प्रकारे उक्ताडार आयलें जेन्ना आग्रासून 2 जाण भयणी लापता जाल्यो मार्च म्हयन्यान। आनीक जेन्ना तेंचेर चवकशी चालू आशिल्ली ह्या सगळ्या काळान भितर तितूंतले एक भयणीन आपल्या फेसबुकाचो प्रोफायल पिक्चर जो आसा तो चेंज केलो। मागीर आग्रा पुलिसांनी ही जी केस आसा ती सायबर क्रायमा कडेन सोंपयली आनी सायबर क्रायमान सगळे हे प्रकरणाचे जेन्ना चवकशी त्या चलये कडेन पावले तेन्ना खंय तरी अशें तांकां हिंट मेळ्ळें की हे जे प्रकरण आसा तें फक्त अपहरणाचें प्रकरण ना, तितून खंय तरी अशें जबरदस्ती धर्मांतर करपाच्या प्रकरणान ती दोगांय भयणी ज्यो आसा त्यो सापडलेल्यो आसा। हे जेन्ना तांकां कळ्ळें तेन्ना तेणी परत UP पुलिसांक सांगलें आनी UP पुलिसाच्या मदतीन 10 जाणांची टोटल अटक जाल्ली आसा। सो हे सगळे जे प्रकरण आसा ह्या प्रकरणा भितर 10 जाणांची अटक आनी तितून भितर मेन म्हटल्यार गोंयांत रावपी महिलेचे सहभाग आसा। सो हे सगळे प्रकरणाचेर UP पुलीस जो आसा तो सगळो तपास करता आनी हितून फुडली जी अपडेट येता ती गोमंतक टीव्ही तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले। पळयत रावत गोमंतक टीव्ही। राज्यात पावसाचो नेट सुरू आसा। हवामान खात्यान 26 जुलै मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला। गोंयांत फाटले 24 वरांत बरोच पावस जाल्ला। काणकोणा फाटले 24 वरांत सगळ्यात चड 107.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या, जाल्यार पोरणे गोंयांत सगळ्यात कमी 28.3 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या।
गोंयांत मुसळधार पावसाचो नेट सुरूच आसा आनी IMDन दिल्ल्या आयचे म्हायतीन फुडले जे 7 दीस आसात तितूंत कंटिन्युअस येलो अलर्ट दिल्लो आसा. म्हणजे 26 जुलय पर्यंत गोंयान IMDन येलो अलर्ट दिल्लो आसा. जाल्यार फाटली 24 वरां आमी पळयलें पावस गोंयान मुसळधार पावस पडटा आनी सगळ्यांत चड पावस पडलो तो काणकोणा 107.8 मिलीमीटर काणकोणा पावस पडलेलो आसा. तशेंच तेजे फाटोफाट केप्यां 80 मिलीमीटर पडलेलो आसा. सांग्यार ऑलमोस्ट 70 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. फोंड्या 65 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तसोच मडगांव 64 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. धारबांदोड्या पळोवपाक गेले जाल्यार 54.3 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सांखळे पळोवपाक गेले जाल्यार 48.4 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. मार्मुगांव म्हणजे वास्को पळोवपाक गेले जाल्यार 44.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. दाबोले 41 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पेडण्या 38.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. पणजे 37.8 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. तशेंच म्हापसा 29.2 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा आनी ओल्ड गोवा सगळ्यान कमी 28.3 मिलीमीटर पावस पडलेलो आसा. सो IMDन दिल्ल्या आयचे म्हायतीन फुडले जे 7 दीस आसा तो असोच पावस पडपाचो आसा आनी हेजो परिणाम जो आसा तो आमी गोंयच्या रस्त्यांचेर पळोवंक शकतात. खुबशे रस्ते अशे हांगा भरलेले आसात. तशेंच खूब कडेन खुबश्या वाठारांतल्यान आमकां जी म्हायती मेळटात खूब कडेन झाडां बीन कोसळटात. सो IMDन अशी म्हायती दिल्ली आसा की फुडले 7 दीस सेम सिच्युएशन आसतलें. गोमंतक TV खातीर हांव गौरीश गांवकर. गोयचे आदले राज्यपाल PH श्रीधरन पिल्ले हांकां मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान निरोप दिला. 2021 ते 2025 ह्या कार्यकाळात तांणी गोंयचो राज्यपाल म्हणून पदभार सांबाळ्ळो. तांच्या कार्यकाळात लोकांचे कल्याण आनी राज्याचे उदरगती खातीर ते वावुरल्यात. विकसीत गोंय 2037 खातीर तांणी दिल्ले प्रोत्साहन गोंय याद दवरतले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तांकां बरी भलायकी शांती तशेंच तांची राष्ट्र सेवा चालूच उरची अश्यो शुभेच्छा मुख्यमंत्र्यान दिल्यात. पालकांक लागून सरकारी शाळा बंद पडटा म्हणून सांगपी मुख्यमंत्र्यान आता U-टर्न घेतला. आता मुख्यमंत्री सांगता पालक खंय सरकारी शाळांक प्राधान्य दितात म्हणून. शेनवारा नावेली सरकारी शाळेच्या 10वीत उत्तीर्ण जाल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले. बरेचशे फावटी पयलीं पेरंट्साची संकल्पना आसताली गव्हर्मेंट म्हणजे दुय्यम, आतां बदलल्या आनी गव्हर्मेंट हे एक नंबराचेर जावपाक लागला तें पळोवन म्हाकाय खूब बरें दिसता. आनी हांव मुद्दामून आमची बरीचशी भुरगीं जी डिस्टिंक्शन्स आयली आनी विशेश करून आमचे पयले आनी दुसरे आयिल्ले भुरगे, पयले आयिल्ले ताचें नांव कितें साईराज गावडे आनी दुसरे आयला ते आमचे श्रावणी परवार. हांव दोगूय भुरग्यां खातीर सांगता मुद्दामून जर तेंच्यांनी MBBSाक एडमिशन मेळयलें मेरिटाचेर गोवा मेडिकल कॉलेजीत जाल्यार तांची पूर्णता फीज हांव फारीक करता. तांकां लागपी फीज जी आहा फर्स्ट इयर पासून लास्ट इयर पर्यंत ताची फीज हांव फारीक करता. आनी ते सगळे फीजचे हांवें मुद्दामूच सांगलें कारण कशें आसा तर आमचे श्रावणी गावडे आनी परवार ही दोगांय जाणां जी आयल्या घडये कदाचित पेरंट्सा कडेन म्हणजे MBBSाक वचूंक काय नाका हो तांकां जर प्रश्न पडटा आसत आनी तो खरें म्हणजे गव्हर्मेंटांतल्यान आमी फीज दिता पण पयलीं आमकां पे करची पडटा आनी मागीर स्कॉलरशीप दिता म्हणून तें सुद्दां बर्डन तांचेर घालपाचें ना म्हणून हांवें सांगलां. कारण बरेचशे फावटी बरेच जर पेरंट आसूं थंय तूं MBBSाक चड फीज आसतली, इंजिनियरिंगाक चड फी आसतली म्हणून तूं कोणीच आपल्या पेरंट्सांनी किंवा भुरग्यांनी विचार करता हांव मुद्दामून सांगता पयशां खातीर कोणाचें एड्युकेशन उरना. गोवा स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर मुद्दामून तुमी चलात. आमी जर कोणाक प्रॉब्लेम आसत जाल्यार आमच्या ऑफिसाक चलात. गोवा स्कॉलरशीप हो सिंगल पोर्टल काडला. 10वी आनी 12वीक आसतले म्हणजे 10वीक सुद्दां जर तुमी 1000 रुपया फीज भरता आसत जाल्यार तें सुद्दां तुमचें परत मेळटा.
बॉड्डे दिवसाची अशी सातेरी तद अनुलगीक देवस्थानाची वेचणूक शांततायेन जाली. रोहिदास पळ हांचे अध्यक्षतेखाला कार्यकारी समितीची बिनविरोध निवड जाली. फाटल्या फेब्रुवारी म्हयन्यात हेर देवस्थाना वांगडा बॉड्डेच्या अशी सातेरी देवस्थानाची वेचणूक जाली. मात तांत्रीक मुद्दो फुडें करून एका गटान हरकत घेतिल्ली. ताका लागून तेन्ना वेचणूक प्रक्रिया रद्द केल्ली. 3 वर्सां खातीर ह्या देवस्थानाची समिती वेचपा खातीर आयतारा देवस्थानाच्या महाजनांची आमसभा पळयली. हे बसकेक 118 महाजन हजर आशिल्ले. एकनाथ पळ आज आमचे सातेरी तदुकुल देवस्थानाचे इलेक्शन असले 25 ते 28 ह्या कार्यकाळा खातीर ते इलेक्शन आमचे बिनविरोध निवडून सगळे आमचे कॅन्डिडेट येयलेले आहा. त्या बद्दल हांव आमचे सगळे सहकारी आहा मदन आहा तेंचे आभार मानता. तशेंच युवा संघटना जी आमची फॉर्म जाल्लेली हे करपाक हितून म्हणजे बरेच सगळे हे करपाक त्यांच्या युवा सगळे सहकारी पदाधिकारी त्यांचे आभार मानता. तसेच हांगासर पोलीस स्टाफ आयिल्ले मामलेदाराचे मनीस येयले त्यांचे हांव आभार मानता. तसेच प्रेस मिडिया त्यांचे आभार मानता. गव्हर्निंग गायन सुरळीत पार पडले. नमस्कार, माझे नाव रोहिदास पळ. हांव बोर्डे सातेरी देवस्थानाचो माझो हे सगळे हांगा कॉन्टेक्ट आसा. आमचे 2025 ते 28 ह्या वर्सा खातीर ही निवडणूक आसली देवस्थानची. जी निवडणूक पयली जाल्ली आनी त्या निवडणुकेक सुद्दां म्हाजो अध्यक्ष म्हणून हांगा निवड केल्ली. परत काही टेक्निकल काही इश्यू येयले म्हणून ही निवडणूक आतां परत जायत घेतली. आज मामलेदाराच्या पत्रा प्रमाणे ही आमी निवडणूक देवस्थान कमिटीन घेतलेली आसा. हे निवडणुकेन म्हाका सगळ्यांनी अध्यक्ष म्हणून माझी बिनविरोध निवड केल्ली आसा. त्या बद्दल हांव सगळे आमचे सातेरी देवस्थानचे महाजन तेंच्यांनी जे उपस्थित रावले आनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो तेंचे हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. आनी म्हाका ह्या फुडें सगळ्यांचे अशेंच म्हाका फुडें जे सहकार्य लागतले अशें हांव अपेक्षा करता. आनी म्हाज्या वांगडा सगळे म्हाजे जे सेक्रेटरी आसा ट्रेजरर आसा एटर्नी आसा आनी बाकी उपाय आसा तेंच्यांनी म्हाजे वांगडा आमी सगळे देवस्थानाच्या उद्दारा खातीर विकासा खातीर आमी काम करतले अशें आमी सगळ्यांनी केल्लो आसा. फोंडें राजीव गांधी कला मंदिराच्या तळ पयले आनी दुसरे माळयेवेल्या सिलिंगाक गळटी लागल्या. पावसाचे उदक जिरिल्ल्यान सिलिंगाचो रंग गेला. एकाद्री दुर्घटना घडचे पयलीं मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या प्रकारांत गांभीर्यान लक्ष घालचें अशी मागणी कलाकारांनी केल्या. गोंय ही कलाकारांची खाण आणि ह्या कलाकारांच्या खाणीत आशिल्ले फोंड्याचे राजीव गांधी कला मंदिराच्या सिलिंगाक गळटी लागल्या. तळ पयलो आनी दुसरे माळयेवेल्या कांय रुमांनी उदक जिरता. ताका लागून सिलिंगाच्या भागात उदकाची गळटी लागल्या. गळटी लागिल्ल्यान रुमांतलो रंग गेला. एकाद्री दुर्घटना घडचे पयलीं मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान हाचे कडेन लक्ष दिवपाची मागणी कलाकारांनी केल्या. जे पळय राजीव गांधी कला मंदिर आसा ते तुका हे जे कार्यकारी जे मंडळ आसा न्ही ताणें ताजेर लक्ष दिवपा जाय. आनी ते लक्ष दिवन बारीक सारीक गोश्टी कितें सारकें हें करून हय. पूण 3.5 वर्सां जाली बॉडी ना थंय. आतां 3.5 वर्सां बॉडी ना जाली तर तेंच्या हांचे लागून तेका लागून हे गळपाक लागलें. ते लागून ते गळटा पळय नजरेत हाडून दिवचे कोण ना. हाडून दिवपाक जाय. सो कोणी लक्ष घालचें अशें. एक जो फुवार आतां कोण ते सीएम सीएम आसा तर सीएमान हाजेर लक्ष दिवचें आनी बेगीन करचें आनी ते बेगीन करचें. राजीव कला मंदिर आसा न्ही हे पावसान आतां खूबच चडशें गळपाक लागलें आसा. हो सिलींग जो आसा न्ही तो कोसळपाक शकता. कॉलेजींतलीं भुरगीं येता, स्कुलाची भुरगीं येता, जाणटेली कितें आसा तो प्रोग्राम पळोवपाक येता. हे खंयच्या टायमार हो सिलींग कोसळपाक शकता. हाजेर हे गव्हर्मेंट आमचो जो आसा सरकारान ताजेर कितें तरी एक्शन घेवचें आनी बेगीनचे बेगीन हाका काम चालू करचें अशें आयकलां. काम हे चालू करपाचें आसा म्हणून. पूण जितलें बेगीन जाता तितली ह्या सीएमान बेगीन तेजेर लक्ष घालचें आनी ह्यो वायट दुर्घटना जावपाची आसा ती टाळची. फोंडा हांगसरले जे राजीव गांधी कला मंदिर जे कलाकारा खातीर एक मोठें वरदान ठरलेलें आसा ते गेल्या कांय दिसां पासून ताका उदकाची गळटी लागलेली आसा. ग्रावंड फ्लोर तशें फर्स्ट आनी सेकंड फ्लोरारूय कांय रुमाक उदक गेल्लें आसा आनी ताका लागून सिलिंगा बरोबर कांय ज्यो भिंती आसा त्यो बीन ओली जाल्ली आसा. कांय ठिकाणी हांगा अशें दिसून येता की हांगा एक रूम तर सामको कलर फूल गेल्लो आसा. सो
सो हांगा स्थानिकांनी आनी तशेंच काही कामगारांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हांगा जे उदक गळटा तेका लागून हांगा कला मंदिराचो रंग बीन कांय प्रमाणात गेल्लो आसा. सो एखादी दुर्घटना घडपाक शकता, ताका लागून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणी हे कडेन लक्ष दिवपाची मागणी कलाकार तशेंच स्थानीक लोक करीत आसा. कारण हांगा गेले 3.5 वर्सां जालीं ह्या राजीव गांधी कला मंदिराक एक जी बॉडी आसता, कमिटी आसता, एक मेंबरांची, कलाकारांची मेंबरांची जी बॉडी आसा ती आजून निवड केली ना. आनी ताका लागून हांगा जे चुको किंवा त्रुटी आसा त्यो दाखोवपाक, सरकाराक दाखोवपाक कोण ना अशें काही कलाकारांचें म्हणणें आसा. सो मुख्यमंत्र्यान हेचेर लक्ष दिवन जे दुरुस्ती बेगीनच्या बेगीन करची अशी मागणी कलाकार तशें बाकीचे लोक करीत आसा. पुणेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणपती मूर्तींचें आक्रमण वाडत आशिल्ल्यान मये वाठारांतले पारंपारीक मुर्तीकार चिंतेत आसात. पीओपीच्या मुर्तींचेर कायमची बंदी घाली ना जाल्यार आमच्या पारंपारीक मुर्तीकला वेवसायाचेर फुडाराक हावळ येतली असो भंय मुर्तीकारांक आसा. चवथ लागीं पाविल्ल्यान सध्या मये सयत दिवचल तालुक्यांत चित्रशाळांनी गणपती करपाचें काम नेटान चालू आशिल्ल्याचें दिसून येता. ऑगस्ट महिन्याच्या 27 तारखेसावन चवथ सुरू जातली. हे फाटभुंयेर सध्या दिवचल तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यो चित्रशाळा जगपाक लागल्यात. चित्रशाळांनी गणपती करपाच्या कामाक आतां भलतोच नेट आयला. दिवचल तालुक्यांत आशिल्ल्या चित्रशाळां मदीं मये गांवांत सगळ्यांत चड चित्रशाळा आसात. कुमारवाड्यार तर घराघरांनी गणपती करतात. फाटल्या कांय वर्सांच्यान प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या मुर्तीचें आक्रमण वाडिल्ल्यान पारंपारीक मुर्तीकार हुसक्यात आसा. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या मुर्तीचेर कायमची बंदी घातली ना जाल्यार फुडाराक पारंपारीक माती कलेचो वेवसाय बंद करचो पडटलो अशी खंत मुर्तीकारांनी ह्या वेळार उक्तायली. हांव 20 वर्सां हांव गणपती करता, पूण ह्या वर्सी 2025 अशी आमकां डिफिकल्टी येयली आहा की माती मेळपाकूच मुश्कील जाल्ली आहा. आनी ह्यान पयलीं आतां अंदू पावस बेगीन पडल्या कारणान लोक खूब त्रासान पडलेले आहा आनी ते आतां फुडें माती म्हारग जाल्ली आहा. आतां ह्यान फुडें आमकां असो प्रसंग येयल्लो आहा की गव्हर्मेंटान कितें तरी लक्ष मारचें आनी पीओपी जे गणपती येता पळय तितून कलाकारांक बहुत ठोकर येयल्ली आहा आनी ते गणपती अशे आहा ते बुडां सुद्दां ना. आनी आमचो जो परंपरे जी आहा पळय ती परंपरा फुडें हळू कमी जायत येयल्ली आहा आनी आर्टिस्ट जे आहा पळय ते सारके बेकार पडपाचे प्रसंग असो त्या पीओपीन आमचेर प्रसंग हाडलेलो आहा. 90 वर्सां जातली म्हणजे बापूय आसतना चालू आसली त्या फाटल्यान आमी आतां चालू केल्या. म्हणजे तुम्ही कोण कोण आता हे करता ती? आता डॉक्टर जाण माने आसतात आनी आमचे भुरगे आहात आनी घरान आहा न्हू तिकी कामां करता. म्हणजे आता तुमचे चित्रशाळेंतल्यान वर्साच्या वर्सा कितले गणपती करतात तुम्ही? सादारण 800-900 गणपती जाता. म्हणजे अंदू तुमकां माती हाडपाक त्रास म्हणजे पावस पडलो आनी माती बरी गावना. बिजलची माती मातसो गुणो आसा पूण शेवट आमकां ती तसलीच वापरची पडली. ह्या माती मेळना म्हणून. आणि जे आता फाटले कितलेशेच वर्सां जालीं गोंयान ज्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्ती येतात तेंचेर तुमचें मत कितें? म्हणजे ते आतां पळय आमी आतां इतली गणपती करता न्हू ते प्लास्टर पॅरिस पणजे म्हापसा सगळ्याक येयल्ले ते आमकां ठोकर येता. ते आमचे थंय 200-250 खपा त्या जाग्यार आतां 50-60 खपतात. म्हणजे तुमकां एक ठोकर खूब ठोकर येता. हे अशेंच चालू उरलेल्या फुडें? अशेंच चालू जाल्यार आमचो धंदो बंद करचो पडटलो. म्हणजे तुमची जी पारंपारीक कला फुकट वयतली आमची. म्हणजे बंद पडटली. आनी हेचेर सरकारान कितें तरी आतां सरकारान हेचेर कितें तरी निर्णय घेवचो आनी फुडें चालू करपाचो. नाल्यार आमी कला आमची वयतली आनी शेवट भुरगे बी करचे ना आनी शेवट बंद पडटले. ओके, हे बी तुमकां अनुदान बी मेळटा न्हू? सारकें अनुदान सद्या तेंच्यांनी एका अडवतीक 200 दिल्या ठरयल्या. अजून हातीन पडोंक ना? ना, फाटल्या हाती पडले. आतां परत बरोवन करूंक जाय. म्हणजे मेळटा? मेळटा म्हणून गणपती कमी जाले न्हू, खूब कमी जाले म्हणून सगळे अनुदान सगळेच कमी जाले. म्हणजे ते प्लास्टर ऑफ पॅरिस करीत लोक. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सोमारच्या विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनात सुरुवात जाता. गोंय विद्यापीठ पेपर फुटीचे प्रकरण, कोमंद्यात जाग्यावेली घरां कायदेशीर करपाचो प्रकार, तशेंच सभापतीन एनडीएच्या बसकेक लायिल्ली हजेरी, तशेंच कायदो आनी वेवस्था, सोरो घोटाळो हे विशय अधिवेशनात गाजतले. सोमारच्यान सुरू जावपी पावसाळी अधिवेशनात 4119 प्रस्नांचेर चर्चा जातली.
789 तारांकीत जाल्यार 3330 अतारांकीत प्रस्नांचो आस्पाव आसा. ते भायर 16 सरकारी आनी 15 खाजगी विधेयकांक चर्चेक येतली. गोंय विद्यापीठ पेपर फुटीचे प्रकरण, कोमनीदाद जाग्यावेली घरां कायदेशीर करपाचो प्रकार तशेंच सभापतीन एनडीएच्या बसकेक लायिल्ली हजेरी ह्या विशयांवयल्यान ही विधानसभा गाजतली इतलें मात खरें. सरकारी जमनीवेली घरां कायदेशीर करपा खातीर स्वतंत्र विधेयक आसतलें. ते भायर खाजगी जमनीवेली घरां आनी कोमनीदाद जमनीवेल्या घरां खातीरूय वेगळें विधेयक आसतलें. ते भायर गुन्यांवकारी घडणुको वाडिल्ल्यान कायदो आनी वेवस्थेचो प्रस्न तशेंच सोरो घोटाळ्याच्या मुद्द्यावयल्यान विरोधक सरकाराचेर तुटून पडटले. फाल्यांच्यान विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन जें आसा तेजी सुरवात जावपाची आसा आनी हें जें अधिवेशन आसा हे अधिवेशनाचेर खुबशे तरेन लोकांचें लक्ष आसतलें, कित्याक ह्या अधिवेशनान विविधशे मुद्दे ह्या अधिवेशनान येवपाचे आसात आनी तेजेर लोकांचें लक्ष आसा. एक गोंयान लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी कमी पडटा, खुबशे क्रायम्स आमी ह्या दिसांनी गोंयान पळोवंक शकतात आनी तेजेर ओपोजिशन सरकाराक धारेर दवरूंक शकता. तशेंच कोमुनदाद लँड इशू जी कोर्टान जी ऑर्डर काडलेली आसा, कोमुनदाद लँड सगळी जी घरां आसात ती डेमोलिशनाक येयल्ली आसात. तशेंच कोमुनदाद लँड आनी तशेंच मेन म्हटल्यार प्रायवेट लँड जी आसा, तशीच मागीर गव्हर्मेंट लँड हे सगळ्यांचेर खंय तरी एक ह्या विधानसभेच्या अधिवेशनान खंय तरी एक बिल येवपाची शक्यता आसा आनी ह्या बिलाचेर खूब अशी डिस्कशन जावपाची शक्यता आसा. सो हे महत्वाचे इशू आनीकूय आसात. युनिव्हर्सिटीन तुमी पळयले आसतलें पेपर लीक प्रकरण, तितून खुबशे अशे भानगडी घडलेले आसा. तशेंच लँड ग्रॅबिंग अशें पळयलें जाल्यार मेन म्हटल्यार लिकर स्कॅम जो आसा तो ह्या दिसांनी खूब असो वाडत आसा आनी आम आदमी पार्टी म्हण, गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हण ह्या इशूचेर खुबसो असो आपलो आवाज प्रेस कॉन्फरन्सांच्यान काडीत आसात. सो हे सगळे जे इशूज आसात ते इशू खंय तरी एसेंब्लीन कशें कितें येतले आनी कशें कितें ओपोजिशन रुलिंगाक धारेर धरपा सारकें अशें धारेर धरतले, कशें मंत्र्यांक प्रश्न विचारतले, हेचेर आख्खे गोंयकारांचें लक्ष आसा. आतां हितून भितर पळय सारकें अशें आसतलें जशें हांवें तुमकां सांगलें तशें 22 आमदार जे आसात ते रुलिंगाचे आसात आनी ते रुलिंगाचे आमदार ओपोजिशनाक खंय तरी फाटीं दवरून, म्हणजे 7 आमदार जे ओपोजिशनाचे आसा तांकां खंय तरी फाटीं दवरून आपले प्रश्न मुखार मांडपाचो प्रयत्न करतले. ही सुद्दां सत्ताधारी पक्षाची जे सत्ताधारी जो अलायन्स आसा तेंची ट्रीक आसूंक शकता, जेणे करून ओपोजिशन सुद्दां आसात ते खंय तरी फाटीं पडोंक शकतात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आयतारा तुयें हॉस्पिटल कृती समितीच्या वतीन जाहीर सभा जाली. हे सभेत तुयें हॉस्पिटल जीएमसीक लिंक करचे तशेंच हॉस्पिटला वरवीं तयार जावपी रोजगारांक पेडणेकारांकूच प्राधान्य दिवचे अशी मागणी तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन केल्या. जीएमसी वांगडा तुयें हॉस्पिटल लिंक करूंक ना जाल्यार आक्रमक निर्णय घेतले म्हणून तुयें कृती समितीन शिटकावणी दिल्या. तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन आयतारा जाहीर सभा घेतली. हे सभेक पेडणेचे शेकड्यांनी लोक हाजीर आशिल्ले. तुयें हॉस्पिटल जीएमसीक लिंक करचे तशेंच हॉस्पिटला वरवीं तयार जावपी रोजगारांक पेडणेकारांकूच प्राधान्य दिवचे अशी मागणी तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन केल्या. जीएमसी वांगडा तुयें हॉस्पिटल लिंक करूंक ना जाल्यार आक्रमक निर्णय घेतले म्हूण तुयें कृती समितीन शिटकावणी दिल्या. टेबलार बसून तूं गोंय असेंब्लीच्या फ्लोराचेर ह्या आमदारान 2 डिमांड दवरपाक जाय. एक म्हणजे जी रिक्रुटमेंट हांगासर जातली ती 500 जावं 1000 जावं, त्या रिक्रुटमेंटा खातीर मानवे मतदारसंघाच्या जनतेक किंवा पेडणे तालुक्याच्या जनतेक मिनिमम म्हणतात तशे 40% रिझर्वेशन तेणे आमकां दिवपाक जाय. जर 10 नोकरे भरले जाल्यार 4 आमचे आसपाक जाय. 80% त्याच्या पलीकडे दुसरे म्हणतात ते. सेकंड विषय तेका हांव सांगता, फाल्यां तूं हो प्रश्न तेका थंयसर घालपाक जाय. तुका खरेंच कळना आसा जाल्यार की ते पोस्ट फॅक्टो अप्रुव्हलाचेर तुझे सरकार चलता, टेंडराचेर वचनाका. टेंडर काढून तुम्ही आणि 5 वर्सां कंप्लीट करचे ना. हे आरोग्याच्या दृष्टीन हो प्रकल्प आसा. हो प्रकल्प इमिजिएट कमिशन जावा ही काळाची गरज आसा आणि हेल्थ मिनिस्टराक हेचे उलोवपाचो हेचो नैतीक अधिकारच ना, कित्याक ही बिल्डींग अजून प्रमोद सावंतान हेल्थ मिनिस्टराकडे दिल्लीच ना. सो तेका लागून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय, गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय 8 आनी 9 म्हयने न्हू, 26 जानेवारी 2026 या दिसा हे हॉस्पिटल जीएमसीची संलग्न फुल्ली कमिशन्ड हॉस्पिटल आमकां जावपाक जाय. हेच्या खातीर जर ह्या मुख्यमंत्र्यान फाल्यां जर असेंब्लीन फ्लोर ऑफ द हाऊस जर आमकां जर आश्वस्त करूंक ना पेडणेकारां आनी तमाम गोंयच्या जनतेक, जाल्यार पेडणे तालुक्यातल्या तमाम जनतेन एक
तयारी दवरपाक जाय की पणजे वचून आमकां मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर वचून आंदोलन करचें पडटलें. फक्त आमच्या जिवाचेर हे खेळटात. तांकां निवडून हाडलेले आमी आसात. जेन्ना एअरपोर्ट, जेन्ना आयुष्य हॉस्पिटल ह्या टायमाचेर आमी ह्या कोलवाळे पुलाचेर बसून धरणां धरलेली आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक सर्विशे मेळपाक जाय म्हणून. आयज हेंच्यांनी सगळे जमनी आमची हडप केले. हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदतां, येता त्या 15 ऑगस्टाक की सगळ्यांनी हांगा धारगळी येवन काळो बावटो दाखोवन एक वराची हिंसर न्याय दाखोवपाची, तरच आमकां हांगा न्याय मेळटलो. नाजाल्यार आमकां न्याय मेळपाचो पेडणेकारांक ना. आमी मागासवर्गीय म्हणटात, आमकां मागासवर्गीयाचे कितें मेळटा? कितें सर्विशे मेळटा? आयज आमचे भुरगे शिकलेले ना, कितें ना? जाल्यार हांव सगळ्यांक हात जोडून मागता, परत येता की आमी 15 ऑगस्टाक काळो बावटो धरून थंयसर आमी धरणां धरया. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रसा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है. और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही.